कणयेचे नाव चपाती कान. ही कहाणी बरोवपी लेखिकेचे नाव माया खरंगटे. सादर करपी रिया वेरोनिका सिक्वेरा. सुमती, 300 चपात्यो ऑर्डर आसा. 7 म्हणल्यार पावप जाय. कितें? हय विनाका, तूं हुस्के नाका. हांवें पुष्पा, रामी, भिमा, सरस्वती सगळ्यांक आपयल्यात. अर्द्या वरा भितर येतली ती. बरें, लग्न घरांतली ऑर्डर ती. फाल्यां लग्न जाता काय म्हूण कर. 5 दीस चपात्यो धाडूंक जाय तेंगेर. ही पळय सरस्वती आयली. आयली गे सरस्वती. चपात्यांचें पीठ मळून घे सारखें. हांवें गडबड गडबडेन करून काळयलां तें. बरें विनाका, तूं सवकास बसा. हां सुमती, तूं हांगा लक्ष दी. उलयता उलयता विनान बॅग गल्यान घालें आनी स्कूटर स्टार्ट केली. अक्का अक्का, हांव येता. ट्युशनाक सोड म्हाका. आयली म्हजी बाटकान. आका, खंय वेता काय पळयता. नुगो आका, तुजे वाटेरच म्हजें ट्युशन. मास्टर सोडल्यार कितें जाता? कांय जायना. ट्युशन वाटेर, इस्कॉलय वाटेर. निमता करून सुद्दां म्हजे बरोबर येता तूं. बाबाक सांग एक दीस तरी म्हज्या इस्कोटरीक पेट्रोल घाल म्हणून. म्हजी आका येदी व्हडली चपाती कर. बाबाक कित्याक पेट्रोल घालूंक जाय? चल चल बस सारकें. चटर पटर उलयता बरें. हासत भाजयेक तिडायत बिना स्कूटर घेवन गेले. ती दोगांय वता तेच सुमती हासून पळयताली. तेन्नाच लाडणी लाडफळे घेवन भिमा आनी पुष्मा भितर सरली. कितें सुमती बाय, बायक पळोवंक रावल्या? ना गे, बायक न्हू, नंडेक पळयता. नंडेक शी गे? पुष्पान अजापान विचारलें. भितल्यान सरस्वतीन म्हणलें, आगे बेगीन येयात. दारांत रावून कसल्यो गजाली करतात? चपात्यो करता करता उलोवया. हय हय सरस्वती, आयली आमी. सगळीं भितर आयली. सरस्वतीन पीठ मस्तून गुळयो करून दवरिल्ल्यो. भिमा आनी पुष्पा सरस्वती वांगडा चपात्यो लाटून बसली. सुमती चडशी चपात्यो भाजप, 10-10 चपात्यो एकठांय करून पाकिटां करप हो वावर पळयताली. सुमती हातान वावर करताली, पूण नंडेचें जिवीत तिच्या दोळ्यां मुखार घुंवतालें. विणाचें लग्न गोंयांत रावपी शंकरा कडेन केल्लें. तेन्ना विणा खोशयेंत फुलिल्लें. गोंयांत रावपी ताच्या इश्टिनी ताका सांगिल्लें, गोंयांत नोकऱ्यो मेळटात, खूब पयशे मेळटात, घरांत नळ लायट सगळें आसता. हें आयकत पासून विणा आनी ताच्या इश्टिनी गोंयांत काम करपी घोव मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा कडेन मागताली. म्हणून विणाक्षी सोयरीक शंकरा कडेन जातकच ताचे खोशेक शीम मेर उरली ना. पूण ताचे मायन विणांक घोवा वांगडा गोंयांत धाडलें ना. ताचे शेत गोरवां मसरां आसलीं. तांचे उत्सत बारके तांकां मनशां जाय पडटालीं. घरांतले हक्काचे कामेरे मांय सोडूंक तयार नासली. गोंयचे सपन काळजांत शिड्डून विणा गंगच्या रगाड्याक लागले. कामांत मातशे फाटी फुडें केल्यार मांय ताका मारताली लेगीत. आयल्या गेल्ल्या दिसा कितेंय निमीत धरून ताका अर्द पोटार दवरताली. भुके पोटार कामाचो रगडो विणा कडेन जायनासलो. दोळ्यांतल्यान दुखा गळयत गळयत विणा काम करताले. आडवी आंगाचे विणा सुकून भात खटो जाताले.
विनाच्या इश्टिणीची मावशी गोंयांत रावताली. ताची इश्टीण आपल्या आवय वांगडा मावशेगेर वचपाक आयसली. विनाच्या इश्टिणीन विणाची सगळी गजाल आपल्या आवयक सांगून ताकाय गोंयांत व्हरुया म्हूण सांगलें. ताची आवय तयार जाली आनी कोणाक कांयच सांगनासतना ताणें आपल्या बरोबर विणाक गोंयांत हाडलें. विणाचो घोव खंय रावता, खंय काम करता ताकाच कांय खबर नासली. लग्नांतलो फोटो घेवन विणा आयिल्लें. थोडे दीस रावून विणाची आवय आनी ताची इश्टीण गांवांत गेली. विणा मात तांचे बरोबर गेले ना. तांकां कसोय करून शंकराक सोटून काडून ताचे वांगडा रावपाक जाय आसलें. मावशेने ताका उर्बा दिली आनी शंकर मेळसर आपल्यागेर राव म्हळें. शंकराक सोदून काडपाचे उत्तर तिणें विणाक दिलें. मावशेन शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक शंकराचो फोटो दाखयलो आनी तो खंय दिसता जाल्यार आपल्याक कळय म्हूण सांगलें. मावशी दोन घरांनी जेवण करून दिवंक वताली. ती आपल्या वांगडा आदाराक म्हूण विणाक व्हरूंक लागली. विणाक शिणून कातून दितालें, चपात्यो लातूनय दितालें. विणाचो आदार मेळटकर मावशेन आनी दोन घरांनी जेवण करपाचें काम घेतलें. विणाक चार पयशे मेळूंक लागले. आतां ताका फकत शंकर मेळपाचो ध्यास लागिल्लो. एक दीस कोणे एकल्यान येवन मावशेक शंकर खंय रावता तें सांगलें. मावशी, तिचो घो आनी विणा थंय गेली. एके खोपींत शंकर सोरोप येवन जाम जावन पडिल्लो. विणाक ताका पळोवन खूब रडून आयलें. शेजाऱ्यांनी ताका सांगलें, शंकर चार दीस कामांक वता, थंय पयशे मेळ्ळे काय सोरो पी पिता आनी जाम जावन दोन दीस न्हिदून रावता. विणा थंयचे थंयच शंकरपाक सुदरपाचो निश्चय केलो. म्हयनोभर सुमार ते शंकराचेच खोपींत रावले. मावशी हावजींग बोर्डांत रावताली. विणान तिका आपल्या पासत एक कूड पळोवपाक लायली. मावशेन ताका कूड सोदून दिली आनी ताची पागाडी आपणेच भरली. विणान आतां चड काम घेतिल्लें. चपात्यो करपाक तर ते सामके फिशाळ आसले. लागींच्याच एक हॉटेलार ते चपात्यो करून दिताले. हेवटेन ताणें शंकराक सुदरपाचो सोपूत घेतिल्लो. पयलीं पयलीं शंकर सोरोप येवन येवन खूब मस्ती करतालो. विणाक मारतालो लेगीत. विणान थोडे दीस ताचो मार खालो आनी एक दीस चडींकेचो अवतार घेतलो. हें ताका मावशेन सांगलें. एक दीस शंकरान ताका मारून हाडिल्लो बडी ताणें जमून घेतली आनी ताचेरूच चार पांच उडयलो. तेन्नाच्यान शंकर विणाक मातशें दार काडून लागलो. ताका लागून हळूहळू ताच्या व्यासनाकूय आळो बसलो. पूण सद्या सरी नासले तरी मदीं मदीं पिवन येता येवन तो नाटकां करतालोच. विणान आतां दोन हॉटेलांत चपात्यो करून दिवपाची ऑर्डर घेतिल्ली. ते आपल्या वांगडा आनी दोन बायल्यो घेवन हॉटेलांनी वचून चपात्यो करून दिताली. एके वाटेन विणान धंदो वाडयलो आनी दुसरे वाटेन घोवा वांगडा मोगान वागून ताचें व्यासन सोडपाचे यत्न करताले आनी ताच्या यत्नांक शेकी यश मेळ्ळो. शंकरान गुरू घेतलो. आतां तो सोऱ्याक हात लेगीत लायनासलो. शंकराचो मुळाचो स्वभाव बरो. तातूंत विणाच्याय मायेस स्वभावान तो बदल्लो. आतां तो दिसवाड्याच्या कामांक वचून जे पयशे मेळटाले ते हाडून विणा कडेन दितालो. विणाचे पयले चली दोन वर्सांचे जातसर तांगेर आनी एक चली जाली. इतले मजगतीं विणाचो बापूय भायर पडटकर ताणें आपल्या आवयक आनी बाबाक गोंयांत हाडून आपल्या लागसर एक कूड घेवन दिली. बाबाक नोकरी मेळ्ळे बरोबर ताचें लग्नय केलें.
बाऊलशेकही ते आपल्या वांगडा चपात्या लाटून वरूंक लागले. बिनाच्या चपात्यांच्या धंद्यात बरोच जम बसलो. ताणे शेजारची आणि एक कूड भाड्यान घेतली. आता ते घरा चपात्यो करून हॉटेलांनी भरून घालताले. पांच बायलांक ताणें कामांक दवरिल्लीं. बरे गंव घेवन दळून घेताले आनी ताच्यो चपात्यो करताले. ताका लागून ताच्या चपात्यांक शेजारच्या पाजाऱ्यांच्याय मागणी आसताली. विना स्कूटर शिकिल्ले. स्कूटरीचेर घालून गंवा पीठ हाडप, चपात्यो पावप असलीच कामां ते करताले. आनी चपात्यांची जबाबदारी ताचे बावेचे सुमतीन घेतिल्ली. कितल्योय चपात्यो कोण कोण मागल्यात ते एकदां विणान सांगले काय त्या प्रमाण सुमतीन चपात्यो भाजून बांदून दवरताली. धंदो विणाचो आसलो, पूण सुमती उमेदीन भार घेवन सगळें सांबाळटाली. विणान ताचे कडेन काम करपी बायलांचे बँकेंत खातें उगडिल्लें. म्हयन्या म्हयन्याक ताच्या पयशांचो हिशोब करून तांच्या खात्यांत पयशे घालताले. विना गांवांत तिसरी मेरेन शिकिल्ले, पूण भुरग्यांक शिकयता शिकयता ताचेंय गणीत सुदारिल्लें. ताचो फायदो ताका आपलो हिशोब दवरपाक जातालो. हिशोबांत आडकल आयली जाल्यार व्हडली चली ताका आदार करताली. ताच्या बावाच्या लग्नाक 4 वर्सां जाली, पूण आजून भुरगें जावंक नासलें. विनान सुमतीक आनी बाबाक दोतोरागेर व्हरून हाडिल्ले. दोगांक दोश नाशिल्लो. ती कोण सांगतात ते देवस्पणी करताली. इतले मजगतीं विनाचे दाखले चली 10 वर्सांचे जाले. आनी तेन्नाच तिसरे खेपे ताका गुरवार आयलो. वाडट्या धंद्याचो भार आनी इतल्या उसरान आयिल्लो गुरवाच विना बरेंच तकिल्ले. ह्या वेळार सुमती ताच्या आदाराक उबी रावली. धंद्याची बरीचशी जबाबदारी सुमतीन घेतिल्ली. विनाचो गंवूय ताका आदार करूंक लागलो. गंव दळून हाडप, चपात्यो पावप हीं कामां आतां शंकर करूंक लागिल्लो. ह्या वेळार विनाचें ऑपरेशन करचें पडलें. विनाक तिसरेंय चली जालें. हे खेपे विना सारकें बरें जावन उबें जातसर 3-4 म्हयने लागले. तितलें सर विनाच्या धंद्याची न्हय तर संवसाराची जबाबदारी सुमतीन घेतिल्ली. धाकल्याक नांव लेगीत सुमतीन आपले आवडीचें दवरिल्लें, जाई. सुमती जाईक आपलीच धूव जाल्ले वरी सांबाळटाले. जायत साकून जाईक विणाची वळखूच जावं नासली. हे खेपी विणाचे दुदूय रोखडेच सुकिल्ले. दुदा निमतानी ते विना वांगडाच विना कडेन उरूंक नासले. सुमतीची आई कशी जिवा परस चड करता ते खाटेर न्हिदिल्ले कडेन विना पळयताले. एक दीस ताणें गंवाची मान्यताय घेतली आनी चाईक सुमतीचे वटीन घाले. सुमतीक सर्क 2 बोटां उरिल्ल्याची खोस जाली. बिनाचे पांय घट्ट धरले आनी दुकानी भिजयले. तिणें म्हळें, मागीर भुरगीं जाता तेन्ना जाव, पूण विनाका तुज्या बांय म्हाका दिवन म्हजेर व्हड उपकार केले. आमी सदींच तुज्या रिणार उरतली. खऱ्यांनीच विनाकान त्या वक्तार जाय म्हजे उटीन घालून कितले बरें जालें. म्हजी कूस कांय फळीच ना. आसून ही बी देवाचीच किरपा. हागे ये सुमतीबाय, कितें चितीत बसल्या? चपात्यो बंगल्यार धाडपाक जाय. आं हय हय, मातशे फाटी पावले. विनाकाचेच कर्तुपां दोळ्यां मुखार उबें रावलें. हय गे बाय, तुजे नंदेन आपल्या वांगडा आमकांय आदार दिलो. विनाकान खूब केलां आमकां. चला आतां ती येवचे पयलीं चपात्यो करुया. हय गे सरस्वती, गजाली मागीर करुया, आदी काम.